ऐकोप्यानो नमस्कार. गाईचे दूध आणि गाईच्या दुधाचे वेगवेगळे पदार्थ कसे तयार करप हाजी एक महिला उद्योजिका आमच्याकडे आयिल्ली आसात. तांचे नाव जावन आसा अमिता नाईक. अमिता, तुमचे आकाशवाणी केंद्रातर्फे हांव स्वागत करता. आणि अमिता, तुमची सगळ्या आयकोप्यांक ओळख करून दिया. नमस्कार सगळ्यांक. हांव अमिता अरुण नायक. हांव प्रोप्रायटर नायक एग्रो अँड डेरी फार्माचे. हांव पेडण्याच्या नेला आकाशवाणी केंद्रार म्हाका राफयले म्हणून तुमचे सगळ्यांचे धन्यवाद. अमिता, आता तुम्ही हणकणे पेडण्या साकून आयिल्ली आसा. आता ही जाली तुमची ओळख, पण तुमची खरी ओळख कितें आसा जाका लागून तुमी आयज हांगा आयिल्ली आसा आणि तुमकां सगळे तुमचे जे कितें यशोगाथा आसा ती सगळ्यांक आयकपा जाय. आमी ना म्हटल्यार 2012च्यान जो पॉली हावजो कॉन्सेप्ट येयल्लो गोंय सरकाराचो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो, तितून आमी पयली सुरवात केली. त्या पॉली हावजान आमी जरबेरा जे फ्लावर्स बुकेन घालतात तेतूनच्यान आमी जी सुरवात केली ती ना म्हटल्यार 5 ते 6 वर्सां आमी बऱ्या रितीन तेजें प्लांटेशन केलें. मार्केटिंगूय जातालें, मातसो प्रॉब्लम आसलो पण आसले. 6 वर्सां आमी बरें काडलें. पण कोरोनाच्या काळान ती अक्षरशः जी फ्लावर्स आसली ती सगळी आमकां अक्षरशः उडोवपाची पडली. म्हणून तेन्नाच आमी असो विचार केलो की आमी असो एक बिझनेस करचो. आनी एग्री रिलेटेड आमकां खूब अशें उमेद आसली करपाची. आनी थोडी फार कितें आमची जमीन आसली ती युटिलायज करपाची आसली आमकां. आनी म्हाज्या मिस्टराचे मामा, तांकां कृषी विभूषण पुरस्कार मेळिल्लो राजाराम मावळकर म्हणून. तांकां तेंचे जे प्रोत्साहन, तेंची नांव किर्ती अशी आसली की तेंचे पळोवन आमकां अशें दिसतालें की आमी एग्री बिझनसान आमी मामा भशेन कितें तरी करूं शकता. म्हणून आमी ह्या हितून येयली. आनी आमकां असो एक प्रोडक्ट जाय आसलो की जेका मार्केटिंगाक कांय प्रॉब्लम आसपाक जायना. आनी दूद हो असो एक प्रोडक्ट आसा तेका मार्केटिंगाक प्रॉब्लम नासता. कितके लिटर दूद उत्पन्न केलें जाल्यार गोवा डेरी तयार आसता ते घेवपाक. म्हणून आमी सुरवातीक ह्या गायींच्या वेवसायान येयली. हय, बरोबर. आता तुम्ही सांगले की तुम्ही सुरवातीक जरबेरा फूल शेती हेतून आशिल्ली. ताच्या नंतर कोरोनाचो काळ आयलो, तेतून तुमकां मातशें सेटबॅक कसो तो प्रत्येकाक आशिल्लो कोरोनाच्या काळान. मागीर तुम्ही विचार केलो की गायीचो हो जो अत्यंत पवित्र असो व्यवसाय आसा तेतून तुम्ही यशस्वीपणे पदार्पण केल्लें आसा. आता गायो घेवप हेतूंतल्यान ही सगळी सुरवात जाता. सो ही गायी घेवपाचे जावं डिपार्टमेंटांतल्यान तुमकां कशी हेल्प मेळिल्ली आसा हेची आमकां सगळ्यांक म्हायती दियात. गायी घेवपाक ना म्हटल्यार म्हाजे सगळ्यान पयलीं म्हाज्या मिस्टरांक खूब उमेद ह्या बिझनसाची. म्हणून आमी पयलीं दिसतालें की खूब त्रासाचें काम आसा जें आमकां करपाक खूब कठीण जावं शकता. आमी फेलियर जावं शकता कित्याक आमकां भितूंतले कांय स्टडी नासली. सुरवातीक तुमी मातसो अभ्यास केला सगळ्यांच्या प्रत्येकाच्या गोठ्यान वचोन म्हणा अशें सगळ्यां कडल्यान यशस्वी जे डेरी फार्मर आसा तेंचे कडेन विजीट दिली आमी. तेंचे कडल्यान सगळे जाणीव करून घेतली तेंचे कडल्यान सगळ्यान. तेच्या उपरांतूच आमी ह्या बिझनसान येवपाचें चिंतलें. आनी अशें जे आमी स्टडी करपाक वयतालीं कोणा कडल्यान जाणून घेवपाक, तेन्ना कळ्ळें की आमकां की गव्हर्मेंटाचे भरपूर स्किम्स आसा गायी घेवच्या खातीर. म्हणजे वेटरनरी डिपार्टमेंट एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंटाच्यो त्यो स्किमी आमी घेवपाच्यो चिंतल्यो. आनी आमकां एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंटान सगळ्यांची आमकां अशी साथ मेळ्ळी की आमकां हें दिसलें की आमी हें करूं शकता. आनी तेन्ना काम तितून सुदारीत आसली स्कीम. आनी जे आमचे एग्री डिपार्टमेंट आसा, आमचे वेटरनरी डिपार्टमेंट आसा ते अग्रेसर आसा. आनी आमचे जे ICAR KVK आसा तेंच्यांनी आमकां म्हणजे फॉडरा बद्दल डिपार्टमेंटा कडल्यान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तुमकां फॉडर हेच्या खातीर आसतले, पण तुमकां वेटरनरी डिपार्टमेंट आसा जावं ICAR ओल्ड गोवा आसा तेंची तुमकां टेक्निकल हेल्प तुमी निश्चितपणे घेतलीच आसतली. अमिताबाई, आता जेन्ना तुमी गायी हाडपाचो निर्णय घेतलो तेन्ना गायी खंयच्यान हाडपाचे तुमी विचार केलो आणि ते आता भायल्यानूच खंयच्यान तरी हाडली आसतली तुमी, तेचो आमकां मातशें सांगा. आता जी कामधेनू सुदारीत स्कीम आसली ती सुरवातीक पयली भायल्यान हाडच्यो पडा. गायी कोल्हापूर जावं ते दिताले, रेफर करताले, डॉक्टर्स आसताले वांगडा. पण आमच्या टायमार वाळपय तेंची गोशाळा आसा एनिमल हजबंड्रीची, थंयच्यान ते हाडटात. आनी थंयसरल्यान मागीर सिलेक्शन करून ते घेवप. अशा रितीन आमी 15 गायी तेंचे तश्यो आमी सुरवातीक तुमी 15 गायीच्यान तुमी वाळपयच्यान 15 गायी हाडल्यो. पयली 5 हाडल्यो, मागीर 5 हाडल्यो, मागीर 5 हाडल्यो. तुमची सुरवात तुम्ही 15 गायीच्यान व्यवस्थित केल्ली आसा. आता जेन्ना गायी हाडटा
तेन्ना निश्चितपणे तांकां हिरवो चारो जाय पडटा, खावड जाय पडटा. हय. ताची कशी नियोजन केलें तुमी? आमची जी देगेक आमची सगळी जमीन आसा आमची ते जाता तितको आमी CO4 आनी डेफियर हो आमकां ICARन पयलीं प्रोवायड केल्लो तो आमी लावन आतां त्या आमी भायले कांयच चारो विकत घेयना. आमी तितक्या हेजेर CO4 आमचे जे आतां 30-35 आसा आमच्या गोठ्यान सगळीं वासरां गायो मेळोन आसा तांकां तितको पुरेसो चारो आमी लायिल्लो आसा. सुरवातीक लायिल्लो आसा आनी हय. आतां आतांय आसा. तेचो तुमी हय, ती तेचोच योग्य आमी पद्दतीन अशी manage खावड करून, तांकां हय, दिवं शकता. दिवं शकता. आतां तुमी अमिताबाई तुमी हणकणेचे आसा, तुमी एकटोच हो वेवसाय करता काय तुमी खंयच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक अटॅच्ड आसा तें आसा. सांगा. हांव म्हाज्या ग्रुपाचें नांव भागिरथी सेल्फ हेल्प ग्रुप. हांव ना म्हटल्यार 2017च्यान ह्या DRDAच्या जे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा तांकां एड आसा आनी थंयच्यान DRDA म्हणजे आमचे डायरेक्टरेट ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट. रुरल डेव्हलपमेंट ऑफिस तेंच्या कनेक्टेड आहा. तेंच्यो वेगवेगळ्यो स्किम्स आसा बायलां खातीर ज्यो घेण्यासारक्यो आसा आनी त्यो हांवें घेतल्यो. जशें कितें तुमचे प्रधानमंत्री कसली ती स्कीम आसा? हांवें PMFME स्कीम घेतलेली PMFME RDA ची. स्कीम. तितून प्रधानमंत्री फूड फॉर्मलायझेशन एंटरप्रायज अशें हेचें नांव आसा. तितून म्हणजे फूड प्रोडक्ट्स कसले करच्या खातीर ती येवजण आसा. तितूनच्यान तुमी 5 ते 10 कितके लाख तुमी लोन मेळोवंक शकता. ताका 35% सबसिडी आसा. पण ताका वेगवेगळी मशिनरी जाय पडटा. हय. तुम्ही आतां जर कितें तुमचो बाय प्रॉडक्ट करता म्हणजे फक्त दुधाचेर तुमी उरूंक ना, तर उरूंक दुधा ना. पासून तुमी अन्य पदार्थ तयार करता. सो ताचे खातीर तुमकां टेक्निकल तें मशीन खंयच्यान घेवप, तें मशीन कशें चलोवप हेची तुमकां म्हायती मेळ्ळी आसतली. हय. ते आमी जी ट्रेनिंग घेतलेली PMFME स्किमीच्या उपरांत ICARची ट्रेनिंग जाली आमकां. आमी स्वता आमी फूड बाय प्रोडक्ट्सांची ट्रेनिंग भायर वचून पुण्या वचून घेतलेली आसा. थंय आमकां सगळे मशिनरीचे बद्दल सगळें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. तेज्या उपरांत आमी ही PMFMEचे 5 लाखांच्या अंडर आमी 2-3 मशिनरी परचेस केल्यो आनी ह्या बिझनसान आमी सेट जाली. आतां अमिताबाई हो सामको तुमचो असो धाडसी कसो निर्णय आशिल्लो, कित्याक खूब जाण असो विचार करता की बाबा गायीच्या गोठ्यांतलें दूध काडलें तें डेरीक दिवप आनी आमकां जितकी येणावळ आसा तितून आमी संतुश्ट आसता. पण तुमी असो विचार करनासतना तुमी आनी एक पावल फुडें गेल्ले आसा आनी व्हॅल्यू एडेड प्रॉडक्ट्स दुधाचे जे कितें व्हॅल्यू एडेड प्रॉडक्ट्स आसता तेचे तुमी उत्पादन तयार केल्लें आसा. आतां हें आमकां सांगा की कसले कसले व्हॅल्यू एडेड प्रॉडक्ट्स तुमी केल्ले आसा? आमी सुरवातीक दही आनी लस्सी आनी कड जे आमचे आसा ते आमी सुरवातीक तेजेच प्रोडक्शन केलें. वर्सभर ते तितूनच्यान सुरवात केली आनी आतां ना म्हटल्यार हळू आमी आतां पनिरान येयल्ली आसा. पनिराचें जें उदक उरता व्हे प्रोटीन तेज्यो आमी आयस कँडी तयार म्हणजे करतात. खंयचेच प्रॉडक्ट तुमचो वेस्ट वचना. भायर कांय उडयत ना आमी. हय. आनी तें उदक आहा तें फूल सोर्स ऑफ प्रोटीन आसल्या कारणान आमी तेज्यो आयस कँडी तितूनूय 3 फ्लेवर्स करता. ते चवथो प्रॉडक्ट जालो आमचो. आनी 5वो म्हटल्यार जी क्रीम आमी काडटा दही आनी लस्सी करता आसतना क्रीम जी येता साय म्हणटा पूण आमी आमच्या भाशेन ती आमी तेजे आमी घी करता. म्हणजे तूप करता तूप तुमी करता. तयार करता. हय. आणि हितून तुमची शुद्धता कशी पाळटा तुमी हें आमकां मातशें सगळ्यांक सांगा पळया. आमचो असो एक ध्येय आसा की आमी गोंयान रावता. आमच्या गोंयकारां खातीर आमी फुल्ली हायजेनीक म्हणजे सगळे म्हणटा तशें प्रिजर्वेटिव्स फ्री प्रॉडक्ट आमकां हें अत्यंत दिवपाक जाय. गरजेचें आसा कित्याक आतां खुबशे प्रॉडक्ट्स जे आसात दुधाचे जे प्रॉडक्ट्स आसता ते अशे बाजारांत जे मेळटा तेचेर आमी केन्नाच असो विचार करता की बाबा हे प्रॉडक्ट शुद्ध आसा काय ना. विश्वास दवरूं शकत केन्नाच ना. आमी विश्वास दवरूं शकना. सो तुमचे हे प्रॉडक्ट जे आसा ते सामकेच अशे शुद्धतेचे प्रॉडक्ट्स आसा आनी आमी अशें मेनटेन करता की ते आमचे 10 दिसां भितर आमचो प्रॉडक्ट वचपाक जाय. नाजाल्यार आमचोय तो पिड्ड्यार जाता कित्याक आमच्या हितून प्रिजर्वेटिव्स ना. म्हणटून जे भायले जे प्रॉडक्ट आहा ते म्हयनोभर ते टिकता. ते कित्याक टिकता ते बरोबर तांकांच खबर आहा. बरोबर. आतां अमिताबाई परत आमी गायीच्या आरोग्या कडेन येवया कित्याक गायो म्हणल्यार ते जिवंत प्राणी आनी तेंचें आरोग्य सांबाळप हें अत्यंत कठीण अशी गोश्ट आसता. म्हणजे खुबशे जाण विचार करता की गायो जर आसा जाल्यार आमी 24 वरां थंयच अडकून उरता. सो गायीचें हें आरोग्य कशें तुमी सांबाळटा आनी ताका तुमकां डिपार्टमेंटाची जावं गोवा डेरी आसा ICAR आसा तेची कशी मदत मेळटा?
आमकां प्रत्येक पावल्याक आतां गायी म्हणटकूच वयर सकयल रोगराई आसता, कितें आसता, जावं गाबण जावच्या रिलेटेड जे कितें प्रश्न आसता ते आमचे वेटनरी डिपार्टमेंट म्हणा, गोवा डेरीचे डॉक्टर्स आसा आमचे, तशेंच ICRचे डॉक्टर्स आसा, ते टायम टू टायम येवन आमची सगळी तेंची ट्रिटमेंट करून तेंकां कश्यो हेल्दी दवरपाचें आनी आमकांय आतां एक्सपिरियन्सा कारणान ते कळटा बारीक सारीक कितें जालें जाल्यार आमी टायम टू टायम तेंकां आफोवन ते बऱ्या रितीन आमकां हेल्प करता. तशेंच ना म्हटल्यार सांगचें म्हटल्यार आमचे गोवा डेरीचे डॉक्टर्स आसा ते चड कितें जालें जाल्यार ते बऱ्या हितून तेंची कॅर घेवन ट्रिटमेंट आमची करता. आनी तेच्या बरोबर ICRचे आमचे डॉक्टर संजय उदरवार आसा न्हू, तेंच्यांनी व्हडली आमकां हेल्प केल्ली आमच्या गोठ्यान. म्हटल्यार लास्ट इयर अशी आमची 1-2 वासरां आसली जी गाबाकूच वचनासली. सर डॉक्टर आमगेर येयल्ले तेन्ना तांकां अशेंच जस्ट म्हटलें, तेंच्यांनी तेन्ना आमकां ते एक इंजेक्शन दिलें जे AI करून 7व्या दिसा मारप आसता. पण अशें जालें की ते फस्टूच एटेम्प्टाक गाय आमची कन्सीव जाली. सो आतां तुमकां ही वेळोवेळी ही जी टेक्निकल मदत जी आसा ती तुमकां डिपार्टमेंटा कडल्यान केली, मेळटा, जावं गोवा डेरी आसा, जावं आमचे ICR आसा, कृषी विज्ञान केंद्र आसा, तेंचे डॉक्टर्स येवन तुमकां वेळोवेळीशी मदत दिता. आणि तुमकां निश्चितपणे ह्या गायीचें आरोग्य सांबाळपाचो असो एक आतां कॉन्फिडन्स कशें आयिल्लें आसा. आतां परत आमी दुधाच्या प्रोडक्शना कडेन येवया. दुधाचें प्रोडक्शन म्हणजे तुमचे आतां गाये पासून जे कितें दूध तुमकां मेळटा आनी तेची मागणी कशी आसा? हय, दूध ना म्हटल्यार 60 रुपया लिटर आतां भायर वयता. जरी डेरीचो दर कमी आसलो तरी आमची जी दुधाचे जे 40% आसा, म्हणजे 1 लाख जर दूध रेट मेळ्ळें आमकां जाल्यार 40% आमकां इन्सेंटिव्स येता सरकाराचे. तो प्लस पॉयंट एक आसा. ओके. आतां अमिताभाई, तुमी सांगलें की फक्त दुधाचेरूच तुमी अशें हें रावना, स्टॉप जावंक ना, पण दुधा पासून तुमी अन्य अशे व्हॅल्यू एडेड प्रॉडक्ट्स तयार केल्ले आसा. जशें की तुमी पनीर केला, दही केला, मागीर लस्सी केल्ली आसा, ताच्या नंतर तुमी आयस कँडी केल्ली आसा. ताचें गणीत कशें आसा? गणीत म्हटल्यार दह्याचें सांगपाक गेलें जाल्यार आमकां जर दूद एक आतां सादारण एक 25 लिटर जर तुमचे कडेन दूध आसा हय जाल्यार 25 लिटर 25 दुधांतल्यान लिटर तुमकां दुधांतल्यान आमचे ना म्हटल्यार 125 पॅकेट्स आमचे दह्याची आमची जावं शकता. म्हणजे जर दुधाचे आमकां 50 रुपया मेळटा जाल्यार हेतून आमी 100 रुपया आमकां मेळपाक म्हणजे शकता. तुमकां डबल इन्कम मेळूं शकता. तशेंच पनिराचें तशेंच आसा. पनिराचे ना म्हटल्यार 25 लिटर दूध गरम करीत आनी तेजें हें करीत जाल्यार 4 ते 4.5 लिटर किलो आमकां पनीर मेळूं शकता. आनी तें सामकें शुद्ध पनीर कशें शुद्ध पनीर आसतलें. आनी तें सुद्दां जें उदक आसा तो एक प्लस पॉयंट आसा आमकां. ते आमी भायर उडोवचे शिवाय ती आयस कँडी आमची बऱ्या रितीन तेका खप आसा, तेका बऱ्या पद्दतीन खप आसा. आतां तुमचे कडेन गायी आसा, गायीचें शेण तुमकां नक्कीच मेळटा आसतलें, गोमुत्र गायीचें मेळटा आसतलें, तुमचो हिरवो चारो आसा आजूबाजूक लायलो, सो ते शेणाचो आनी ह्या गोमुत्राचो वापर कसो करता तुमी? आमी सांगचें म्हटल्यार तें शेण आसा आमचें, तेजे आमचे 4 बेड आसा वर्मी कंपोस्टाचे. आमी ते फूल कन्वर्ट करता, गांडूळ खत आमी तयार करता. आनी तेजेच ना म्हटल्यार आमकां म्हयन्याक 10,000च्या वयर इन्कम आसा आमचो गांडूळ खताचो. प्लस वर्मी वॉश जे गायनोर सोडल्या उपरांत जे आमी उदक शिंपता आनी तेजें जें उदक येता फाटल्यान तें ना म्हटल्यार 50 रुपया लिटरान तें वयता. म्हणजे कसलीच गोष्ट तुमची वेस्ट अशी वचना. आणि त्याच प्रमाणे तुम्ही कदाचित जीवामृतूय तयार करता अशें एकदा सांगलेलें आसा तुमी. जीवामृतूय आमचे आसता, ते गायीचे गोमुत्र आसता, आमचे शेण आसता आनी थोडेशे प्रोसेसींग आहा तेका, बेसन गोड घालून. बरोबर. आणि त्याचोच वापर तुम्ही जो कितें आजूबाजूक तुम्ही हिरवो चारो लायलो आसा त्याची बरी एक केमिकल फ्री म्हणजे पेस्टिसायड फ्री, केमिकल फ्री अशी तुमची एक हे हिरवो चारो तुमकां परत गायीक घालपाक मेळटा. ही अत्यंत म्हत्वाची अशी गोष्ट तुमी आमकां आयकोप्यांक आयज सांगलेली आसा. आतां सगळ्यान मोठो प्रश्न गोंया भितर जो आसा तो लेबर. आमकां अजिबात लेबर खंयच्याच एग्रीकल्चराक जावं आमचे डेरी प्रॉडक्ट्स आहेत हेच्या एका लेबर मेळना. सो हे लेबर प्रॉब्लेम हो टॅकल करपाक तुमी कितें प्रयत्न केला आसा? म्हणजे मॉडर्न मशिनरी तुमी हाडलेली आसा काय कितें केल्लें आसा हें आमकां आयकोप्यांक सांगा. आनी सांगचें म्हटल्यार खरेंच लेबर प्रॉब्लम हो व्हडल्यान व्हडलो प्रॉब्लम आसा. लोकल आमकां कोण मेळत ना. जे कोण भायर येतात ते केन्नाय वचपाचो चान्सीस आसता. तेन्ना आमी आमच्या गोठ्यान सगळे मॉडर्नायजेशन टॅक्निक्स यूज केल्या. म्हणजे सगळें मिल्कींग मशीन म्हणा, उदकाची सोय जी आसा ती आमची ऑटोमॅटीक आसा.
म्हणजे दिवचें पडना उदक. म्हणजे सगळे तुम्ही असे मॉडर्नायझेशन आणि ऑटोमायझेशन केल्ले ऑटोमायझेशन आसा. केला. शाफ कटर आसा तितूनच्यान आमचे सगळे म्हणजे बारीक सारीक हे चड घेवन बसपाची गरज ना. तितून ते ऑटोमॅटिकली थोड्योश्यो गोश्टी आहा त्यो मॅनेज जाता. म्हणजे जरी एक टायम लेबर नासलो जाल्यार तरी आमचे तुम्ही कडेन स्वता हे सगळे हँडल करू शकता शकता. आणि तुमचे जे कितें डेली प्रोडक्शन आसा गायीचे दुधाचे ते खंयच खंडीत जावचें ना. ना. हें अत्यंत म्हत्वाची अशी तुमी आयज आमकां म्हायती दिल्ली आसा. अमिताभाई, आतां आमचे माननीय प्रधानमंत्री परत परत म्हणटा की स्वयंपूर्ण जावपा जाय, आत्मनिर्भर जावपा जाय, आनी तशेंच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री परत परत म्हणटा की तुमी आत्मनिर्भर जावपा जाय, स्वयंपूर्ण जावपा जाय. आनी तांचे एक उलो आसा की कोण तरणाटे आसता जावं अशे हाऊसवायफ आसता तांच्यांनी व्हायट कॉलर जॉब जावं गव्हर्मेंट जॉब हाच्या फाटल्यान न वचपाक त्या पेक्षा आपले स्वताचे असो एक व्यवसाय करपा जाय. सो आमचे माननीय मुख्यमंत्र्यांचे जे कितें आत्तां गायी पोसपा खातीर जावं दुधा खातीर ज्यो कितें योजना आसा तेय आमकां आयकुपाक सांगा. आमी ना म्हटल्यार सुरवातीच्यानूच जी एनिमल हजबंड्रीची कामधेनू सुधारीत स्कीम आसा ती घेतली. तेज्या उपरांत जी डेरी एक्विपमेंट्स आसा तेंकाय स्कीम आसा ती आमी घेतली, डेरी एक्विपमेंट स्कीम. तशेंच जे वासरां वाडोवपाचे आसता पशुपालन स्कीम ती आमी घेतलेली आसा. तसोच आतां दुधाचो रेट कितें वाडलेलो आसा. हय, आमचे माननीय मुख्यमंत्र्यान डिक्लेअर केला की ₹6 गायीचेर आनी ₹10 म्हशीच्या दुधाचेर अशें तेंच्यांनी वाडोवपाचो जो डिफरन्स आहा तो आमकां मेळटलो अशें तेंच्यांनी कांय निश्चितपणे सांगलां. तुमकां अशी एक उमेद कशी आयिल्ली आसा आनी निश्चितपणे तुमकां आनी करपाची उर्जा येयल्या एक उर्जा आयिल्ली आसा. आनी तुमी अशें एक तुमचे आतां हे जे कोण घरा कडेन बेकार बसून आसता जावं हाऊसवायफ्स आसता आनी तरणाटे आसता तांकां कितें तुमचें सांगणें आसा. म्हाका तेंकां इतकें सांगपाचें दिसता की सर्विसेच्या फाटल्यान ना धांवता जे कितें सरकाराच्यो येवजणी आसा त्यो कश्यो मेळटल्यो आमकां तेजेर प्रयत्न करपाचे. आपूण जॉब सोदच्या परस आपूण जॉब दिवपी कित्याक जायना असो विचार करपाचो हो टायम आसा. आनी आतां प्रत्येक डिपार्टमेंटांच्यान वेगवेगळ्यो स्किमीच्या थ्रू खूब अशें कितें आपूण बारीक सारीक आपलो बिझनस करूं शकता आनी करपाक जाय. आनी जे कितें सरकाराचे जी फॅसिलिटीज आसता त्यो घेवपाक जाय. आनी सर्वीस मेळोन तूं एकटोच कामाक लागू शकता. आनी जर बिझनस करीत न्हू जाल्यार तूं आनीक कोणाकूय दुसऱ्याची एक फॅमिली पोसली सुद्दां जाल्यार आपूण जॉब दिवपी म्हणून एक आपल्याक आमकां तें एक सॅटिस्फॅक्शन आसा की आमी आमचे एक खंयचे तरी एक फॅमिली इनकम जनरेट करपाक आमी हेल्प करता. आयकुपा न्हू, हें अत्यंत म्हत्वाचें अशें एक मार्गदर्शन बाय अमिता नायक हांच्यांनी दिल्लें आसा की आतां येणाऱ्या काळान प्रत्येकाक गव्हर्मेंट जॉब मेळपाक खूब डिफिकल्ट जाल्लें आसा. त्या पेक्षा आमी स्वता अशे एक उद्योग तयार करपाक जाय की जाका लागून इतरांक सुद्दां आमच्या कडेन एक बारीकसो काम धंदो मेळूं शकता आनी तेय आत्मनिर्भर जावं शकता. सो अमिताबाई, तुमी मुद्दामून वेळात वेळ काडून हणकणे पेडण्या सकून हांगा आकाशवाणी केंद्रात कडेन आयिल्ले आनी तुमचे जे कितें अनुभव आसा ते आकाशवाणी केंद्रा तर्फे सगळे आयकोप्यांक आयज पावल्ले आसा. आनी निश्चितपणे हेचो जे कोण तरणाटे आसा जावं अशे घरा कडेन हाऊसवायफ्स बसून आसा तेय विचार करतले की ना बाबा अमिताबाईन जर शक्य जाल्लें आसा जाल्यार आमकां आपणाक कित्याक शक्य जावचें ना. सो अमिताबाई, मुद्दामून तुमी आयले, तुमचे हांव पुनश्च धन्यवाद म्हणटा आनी निश्चितपणे तुमकां ह्या हेतून आनी भरभराट येवनी. धन्यवाद. तुमकांय बी म्हाका आयज आफोन हांगासर हो मान दिल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे आकाशवाणी केंद्राचे सगळ्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा.